पळय हो पेप्सीचो सेक्युरिटी हो गाडयो फॉलोअप करपा येयले कडेन आसा. हेजे पयलीं न्यूज जाले कडेन आसा हांगा गाडी दवरपाना म्हणून, आनी ह्यो गाडी येता आनी हांगा दवरता हे पळय, आनी हो सेक्युरिटी फॉलोअप करून व्हरता. 8 जाले म्हणटरी हे सेक्युरिटीचे पयलीं कारवाई जावपा जायी. पळय ही गाडी ते गेली, ही पळय हो सेक्युरिटी आनी ह्यो गाडयो ह्यो मदीं हांगा टनाचेर दवरता. ह्यो टनाचेर ह्यो गाडी दवरता आनी लोकांक हांगा त्रास जाता येता वयतना. म्हणटरी हेजेर पुलिसांनी तरी सांग्या वयले पुलीस कांय लक्ष घालना अशें दिसता म्हाका हेजेर. पूण हेजेर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालपा जाय. आनी हे एक्सिडेंट हे वाटेर हे टनाचेर जाता पळय हे गाडयां खातीर जाता. म्हणटरी हेंचेर जाता तितलें लक्ष घालपा जाय सरकारान. ह्यो टनाचेर गाडी धरून ह्या लोकांक जीव घेवपा न्हू. हे सावड्डे वयता आसतना डिस्टर्ब जाता ह्यो गाडयो पळय, आनी येता आसतना ह्यो टनाचेर दवरता आनी तो सेक्युरिटी आपल्या जाय तेन्ना येता आनी जाय तेन्ना गाडी व्हरता. हे सेक्युरिटी आसा पळय हो हांगा तेका सेक्युरिटी हो चेंज करपा जाय. सेक्युरिटी ही आमची मागणी आसा. पळय गाडी ह्यो पळय टनाचेर कशी दवरता त्यो पळय नो एंट्री रॉंग सायडीच्यान गाडी दवरता पळय रॉंग सायडीच्यान पळय पयल्यो हेजेर एक्शन जावपा जाय.